आता रातचे 1 जाला आणि आम्ही अजून पर्यंत TCP डिपार्टमेंटांत आसा. TCP डिपार्टमेंटान रावल्ले आसा. तो डिमांड आमचो आसा की 39A अमेंडमेंट आसा स्वातंत्र्य मतदारसंघान जितले प्रोविजनल आसूं जावं अप्रूव्ड आसूं हे सगळे भायर मारपाचे, स्क्रॅप करपाचे, रिजेक्ट करपाचे. तेन्ना पर्यंत आमी भायर सरपाचे ना. रिवोकेशन हेजे आमच्या हातीन पडल्या शिवाय आमी भायर सरपाचे ना. आतां तुमी पळयता आसतले गांवकार गांवचे लोक हांगा वयर स्टेप्सांचेर सगळ्याक आसा, जहारी खाता. सगळ्यांक त्रास जाता म्हणल्यार वारें ना सारकें, फॅन ना. तरी पूण गांवा खातीर सगळे लोक हांगा जमलेले आसा. हे इतलेंच दाखयता, हे डेडिकेशन दाखयता, हे हार्डवर्क जो गांवचो मोग आसा ह्या मोगाक लागून कितेंय करपाक तयार आसा अशें आमचे जे लोक आसा ते हांगा दाखयता. आनी हांव चडशे आमचे जे ST समाजाचे लोक आसा तेंच्यांनी आयज गांव राखलेले आसा आनी फुडें आमकां ही पिळगेक हे गांव आमकां दवरुपाक जाय. हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन की फाल्यांचो दीस जेन्ना आसतलो तेन्ना तुमी सगळे एकजूटपणान सकाळीं तरी तुमी येवचे हो तेंको दिवपाक लागून आमच्या स्वातंत्र्य मतदारसंघाच्या लोकां कडेन मागता. तुम्ही पळयता की गांवांनी आयज दोंगर कातरुपाक लागलेले आसा. थंय परमिशन्स जे आसा हे TCP डिपार्टमेंट दिता. आमी प्रत्येक वेळा ह्यो कंप्लेन्स जे आसा, ऑब्जेक्शन जी आसा ही एवरी टायम घालता. तुमकां मदींच दिसतलें की खंयचो दोंगर कट करता, थंय उजो पेटयता, थंय झाडां मारता. हें जेन्ना जाता तेन्ना आमचें सैम जें आसा तें पिड्ड्यार जाता. जनवरां जीं आसता तीं मरता. थंय तेंचें कोणाचें जिवन आसा, जे कोण स्पिसीस आसा तेंचें जिवन जें आसा तें काबार जाता. सो हांव मागता आमच्या स्वातंत्र्य मतदारसंघाचे जितले लोक आसा जाता तितल्या प्रमाणान फाल्यां हांगा हाजीर आसचे, येवचे, जे करून आमचें गांव आमी राखूंक शकतले. 4 ऑलरेडी अप्रूव्ड जाल्ले आसा जो प्रपोजल्स आसा ते. एक मंडूर विलेजीन, दुसरो शिरगांव, तिसरो कुरका आनी चवथो भामोय. ह्या 4य विलेजीन हे अप्रूव्ह जाल्ले आसा. बाकीचे 5 प्रोविजनल आसा. सो आमी आमचो क्लियर डिमांड दिल्लो आसा की 9 जे प्रपोजल्स आसा हे स्क्रॅप करपाचे, ते पर्यंत आमी हांगा वचपाचे ना. तुम्ही पळयता की लोक गोंयकार गोंयान कितल्याच प्रमाणान आयज इश्यू चालूच आसा आनी हे इश्यू वाडत चल्लेले आसा. आयज सगळ्यांनी एकजूट जावपाची गरज आसा, एकटे रावपाची गरज आसा. एकटे समज रावले जाल्यार आमचे गांव आमी राखतले. स्वातंत्र्य मतदारसंघ एक सैमान नटलेलो मतदारसंघ आसा. सैमाचो जो एक डिफरंट लेवलाचेर आमकां दिसून येता. तुमी जेन्ना ब्रिजाचेर वयतले, बामोयेच्यान जो ब्रीज आमकां मेळटा शिरदांचो, तो ब्रिजाचेर जेन्ना वयतले तेन्ना रायट हँड सायडीन तुमी पळया दोंगर कसो कट केला तो, कसो तेजेर आयज थंय रोड बांदला तो. आनी हें कारण कितें? हो 39A हो TCP डिपार्टमेंट, ज्या डिपार्टमेंटान हेका परमिशन्स दिल्ली आसा आनी त्याच परमिशनाचेर ते हांगा हें काम करूंक सोदता. ते घेवन ते रोड कसो बांदलो तो पासून आमकां खबर ना. कित्याक ऑलरेडी कॉन्क्रीट रोडाचें काम अर्दें जाल्लें आसा, ऑलमोस्ट कंप्लीट जायत येयल्लें आसा. इतलें फास्ट तेंच्यांनी काम केलां. सो हें इतलेंच कळटा की हो सरकार जो आसा हो हेका सपोर्ट करता. ह्या बोर्डान ह्या सरकाराचे मनीस आनी हे कोण प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा हेंचे मनीस आसा, जावं तेंचे तेच मेंबर म्हणून आसा. आनी आपणाक जाय तशी मनमानी गोंय काबार करपाची मनमानी, आपणाचे स्वार्थ सादोवपाची मनमानी हो हे सगळे BJPचे करता. सो हांव मागता गोंयकारां कडेन परत एकदां हात जोडून विनवणी करता की फाल्यांच्या दिसा तुमी येवचे. हो निकाल कितें आसा तो गोंया खातीर बरो आसतलो आनी ते निकाल मेळपाक लागून आमचें हें झूज मांडलें. थँक्यू. सर
तुम्ही पळयला आसतले वयर बसून आयज आमची बायलां जी आसा ती अजून पर्यंत जागी न्हिदलेली आसा आनी अजून पर्यंत ती आसा त्याच नेटान त्याच जोशान हे गोंय राखपाक आपली मायभूंय जी आसा ते राखपाक देवी सातेरीचो आशिर्वाद तेंचेर आसा आनी तुम्ही पळयता आसतले की जाणटी खुबशी म्हटल्यार 90 वर्सांची पिळगेची बसून जाणटी आसा ती बसून बाबडी हांगा आसा. सो ही काकूट खरें म्हटल्यार ह्या सरकाराक येवपाक जाय आसली मात ती येवंक ना. तेका लागून आयज आमकां हांगा रावचें पडल्या. आमी आपापल्या घराचेर वचोन सुशेगाद न्हिदोंक जाताले समज आमकां तें नोटिफिकेशन काडून दिल्लें जाल्यार, पण अजून पर्यंत आमकां हे रिवोकेशनाचें नोटिफिकेशन मेळोंक ना. सो आमी सगळे हांगा रावल्ले आसा. फुडें फाल्यां पळोवया कितें जातलें तें. अजून पर्यंत आतां तरी फोन येवंक ना. सो फाल्यां कितें जाता तें आमकां फाल्यां कळटलें. थँक्यू.